वेगवेगळ्या प्रकारचे कार्यक्रम जाता कला अकादमीत. नाटकां जाता, संगीत महोत्सव जाता. ज्ञानेश मोगे रोजवरी तुम्ही सांगता, ज्ञानेश मोगे तुम्ही सगळे वळखता आसतले, हांव मुद्दम सांगता. ज्ञानेश मोगे स्वता कला अकादमी भितर म्हणजे तो स्टुडंट आसतना नाट्य करतात, पूण कला अकादमी भितर नाट्य प्रशिक्षण घेतलां, सगळी टेक्निकल गजालीचें नाट्य प्रशिक्षण घेतलां आणि ताजे नंतर फाटली कितलींशींच वर्सां बरे बरे नाटकाचे प्रयोग डायरेक्ट केल्यात. सगळी कला अकादमी डिटेला भितर खबर आसा आणि त्या अधिकारान तो उलयता. तर वेगवेगळ्या खंयच्याय नाट्यगृहांत, खंयच्याय थिएटरान वेगवेगळ्या तरेचे कार्यक्रम जातात. थंय आसलेल्यो गजाली, वेगवेगळी साधनां, इक्विपमेंट्स, लायट्स जावं किंवा सावंडाचे, ती सगळ्या तरेच्या कार्यक्रमांक पुरेशी आसता अशी ना, ती पूरक आसता अशी ना. ती अनेक असे कार्यक्रम जातात ज्या वेळार ते सादर करते, जे कोण थंय प्रोग्राम करतात, ते आपले इक्विपमेंट्स घेवन येतात आनी ते लायतात बी थंय. वो रायट आसपाकच जाय. आतां कला अकादमीन आमी सुरवाती पासून आतां तेजें नूतनीकरण जाल्ल्याक कला अकादमीन नवीन नाटक करून सादर करतात, ते भायल्यान तांकां सावंड बी घेवन येवचो पडटा म्हणून आमी टिका केल्लीच. कित्याक टिका केल्ली की भायल्यान हाडटा म्हणून न्हू, की जी कला अकादमीन आसपाक जाय साधनां ती थंय ना म्हणून टिका केल्ली, म्हणून हाडचें पडटा म्हणून. आतां उलटी हेंच्यांनी कितें केलां तर जी आसा तीच तुमी वापरा, तुमकां दुसरी वापरपाक मेळची ना अशें कितें तरी केलां. आनी अशें कोणान केलां तर जे कोण गोंयचे स्थानीक नाट्य कलाकार आसा त्यांच्या खातीर हो रूल आसा. तेच्या पयलीं 2 दीस पयलीं जो कार्यक्रम जाल्लो तेका हो रूल ना. तेंच्यांनी आपले स्वताचे इक्विपमेंट हाडले, सावंड हाडलो आनी ते सादर केलें. तो विनोद कॉमेडियन, स्टँडअप कॉमेडियन ना श्रीवास्तव न्हू, तो भायलेचे सुनील ग्रोवर आसा. तो गोंयचो कलाकार न्ही, तो भायलो कलाकार घेवन येवपाक शकता. भायलो कला म्हणजे फाल्यां संगीताचे कार्यक्रम जातले, तेकाय भायले सावंड येतलोच, कित्याक तांकां विशिश्ट तरेचो सावंड जाय, तर तेकाय तुमी अलाव करचे ना. तर हे अंधेर नगरी चौपट राजा म्हणून एक धडो आसले आमकां. हे धडो साक्षात आतां थंय सादर जाताना आमकां दिसता की अंधेर नगरी चौपट राजा कितें म्हणजे असले कितें तरी नवीन नवीन नियम काडप आनी म्हणजे जे कोण स्थानीक कलाकार आसा तांकां त्रासान घालप. कसलोय विचार ना, कसलोच विचार ना. या हय खरें, म्हणजे ते सिलेक्टिव्ह आसा. आतां दिवसा सांगले एका जालें कितें आमी जेन्ना बोवाळ घालो आनी प्रेसान ताजेर वेवस्थीत आवाज उठयलो, ताजे नंतर आतां हो रूल काडला. मुनी इनॉग्रेशन आतां ताका दिवना. तांकां सांगलां आतां हायतिबा जेन्ना नाटक करपाक गेले तेन्ना सांगलां की आमी आतां रूल काडला, तुमकां भायल्यान सावंड सिस्टम हाडपाक मेळची ना. आनी हे कोणाक? फक्त गोंयचे कलाकारांक, गोंयच्या ग्रुपांक सांगतात ते तुका हाडपाक मेळची ना. तुम्ही जाल्यार वचून विचारात, तांकां थंय सांगलां. आतां हें जर जालें जायत जाल्यार हें सरळ सरळ डिस्क्रिमिनेशन. हांगा प्रश्न आसा, आमी गोंयच्या सगळ्या कलाकारांक उलो मारतात की हांगा गोंयची कलाकारांक वेगळी वागणूक आनी भायली कलाकारांक वेगळी वागणूक. भायले कलाकारांक जाय तें दिवपाचें, सावंड जाल्यार सावंड हाडात, सगळी गजाली दिवपाच्यो. आनी गोंयचे कलाकार जेन्ना आसात तेन्ना हांगा तुमकां भायली सिस्टम हाडून काम कला सादर करपाक मेळना. ह्या गजालीचो कला राखण मंच खर निशेध करता आनी गोंयच्या सगळी कलाकारांक उलो मारता की आतां तरी भायर सरात ह्या गजालीचेर, कारण हें सरळ सरळ डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलां. आनी आसा ती वापरात म्हणून थंय सारकी सावंड सिस्टम ना, थंय सारकी लायट सिस्टम ना, थंय बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकी ना. हें स्वता मुख्यमंत्र्यान मान्य केलां विधानसभे भितर. आनी तें आसून पसून आनी अजून त्या जाग्यार घालनासतना पसून तुमी हांगा आसा तें करात आनी कला सादर करात, अशी तरेची हीन दर्जाची कंप्लीट डिस्क्रिमिनेटरी वागणूक जी आसा जी गोंयच्या कलाकारांक दितात ताचो आमी खरी निशेध करतात. आनी ह्या गजालीचेर बेगोबेग सारको उपाय काडचो आनी गोंयच्या कलाकारांक न्याय दिवचो म्हणून आमी मागतात. हो एक राजदीपाचो प्रश्न ना, राजदीपाच्या हातूंतल्यान आमकां गोंयच्या कलाकारांक वागणूक कशी दितात तें समजलें. ही गोंयच्या सगळी कलाकारांक फाल्यां तियात्रिस्टांक आमकां सगळ्यांक ही परिस्थिती येतली
देखूनच शिटूक करपा खातीर आमी सगळ्यांक सादूर करपा खातीर आनी शिटूक करपा खातीर आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. हो प्रश्न फक्त राजदीपाचो ना, राजदीपातल्यान कळ्ळें गोंयच्या सगळीं कलाकारांक हाचे नंतर हें भोगचें पडटलें. ही परिस्थिती ह्या हातूंतल्यान सगळी उक्ती जाल्ली आसा. इतकेच न्हू, कला जर अशा तरेचे सतत चालू रावले की लोकलांक आनी चड करून तांकां प्रश्न विचारपी लोकांक अडून दवरप हें जर चालू रावलें जाल्यार आमचो जो कला राखण मंडळ आसा तो सदांच ह्या कलाकारांच्या फाटल्यान उबो आसतलोच. म्हणजे तांकां म्हणजे ज्या तरेन हें प्रकरण आमी हाताळ्ळें आनी ज्या तरेन तांकां प्रत्युत्तर आनी ज्या तरेन तांकां सगळे आनी इवन आमी फोन सुद्दां केले हें अशें कशें काय म्हणून, आनी ज्या तरेन सगळे रिएक्ट जावंक लागले तेन्ना मागीर ते सावध जावन तेंच्यांनी मागीर ते मातशें नॉळ धरून कशी ताका परवानगी दिली. पण हें म्हणजे कशें की आतां बोट घालून दिलं पूण फाल्यां मागीर तुमकां फुडें तेजो कितें हें जायत सांगूं येना. सो पण आमी बी ओगी रावचे ना की समजा आमकां कळ्ळें आतां पर्यंत बरें जालें हें सगळें प्रकरण की आतां पर्यंत सगळे कलाकार भिकुरलेले आसले. पण ह्या सगळ्या प्रकरणान खूब जाण एकठांय येयल्या, बरेच जाण एकठांय येयल्या आनी कळटा आनी खूब जाण येवन सांगताय बी अरे हें अशें अशें आसा, हें अशें आसा. अशा वेळार फक्त सहानुभूती दिवन न्हू तर योग्य तरेन सारकें पावलां उचलून आमी तेजो माग घेतले. आनी ही गजाल जी आसा ती गजाल सरळ सरळ कलाकारांक चिथोवपा सारकी कृती आसली. सरळ सांगू तुमी चिथयता जाल्यार आमकां बरें, आमचें आंदोलन आनी व्हड जातलें, आमचें आंदोलन आनी व्हड जातलें. पण आमचें आंदोलन घट जालें आनी कितें म्हणून प्रश्न सुटना न्ही. शेवटी आमी एकट्याक कित्या खातीर आयल्यात, प्रश्न सोडपा खातीर ही गजाली जाग्यार करच्यो म्हणून आमी आयल्यात. त्यो तुमी जाग्यार करनात आनी वेल्यान तुमी अशे तरेचो अन्याय करतात आनी तुमी हें करतात. आतां तुमी म्हणलें म्हणटकर आतां ओके आमी सिस्टमान गेले चल त्या प्रमाणे राजदीपाक लेटर दिली न्ही आनी सांगलें की तूं पयलीं दिली ना म्हणून. राजदीपान सगळ्यो गजाली वेवस्थीत ग्रिव्हन्सीस आहा त्यो ग्रिव्हन्सीस मांडल्यो. ताजे नंतर काल राजदीपान व्हिडिओ घालो. ओके चल पयलीं उलयलो तुमी हें करता मरे. राजदीपान लेटर दिलें आनी हें केलें. सगळ्यो गजाली आमी सगळीं कलाकारांक हें करतात की तुमी हाजे नंतर जे प्रयोग जर करतात आनी कंडिशन तुमचेर घालीत जाल्यार तुमी बी लेटरां दियात आनी लेटरां थंय तुमी ताजी कॉपी चीफ मिनिस्टर सावंड बॉक्स लोकां खातीर आसता पूण तुका मॉनिटर आसता. सो तुका तो सावंड आयकुपाक येता आनी तूं कम्फर्टेबली फीडबॅक मेळटकर काम करपाक शकता. ही एक गजाल. ते मॉनिटरूच थंय ना. दुसरें अशें आसता की फाटल्यान ग्रीन रूम जो आसता, ग्रीन रुमाक मॉनिटर आसता. कित्याक म्हजो सीन केन्ना तो म्हाका तें आयकून म्हाका कळटा आनी हांव ग्रीन रुमांतल्यान ड्रेस करता आनी भायर सरता. आशिल्लें हय ग्रीन रुमा मॉनिटर आशिल्लें. ग्रीन रुमा मॉनिटर आशिल्लें तें खबर आहा न्ही. तेंय मॉनिटर ना. आतां जालो अशें की एसेंब्ली भितर जो रिप्लाय दिला त्या रिप्लाया भितर एक रिप्लाय आसा युरी आलेमांवाचो, तुमी मुद्दम काडून पळयात. लास्ट दिसाक एसेंब्ली सोंपली पळय न्ही त्या दिसाच्या हातूंत भितर ही एसेंब्ली गेल्यार तुमकां रिप्लाय मेळटलो. आमी सोदता तातूंत भितर तें सगळें पयलींचें सामान खंय गेलें हाजो कोणूय रिप्लाय दिला तो पळयल्यार तुमी अजाप जातले. सांतिनेज एक फ्लॅट आहा कलाकारांचो थंय व्हरून सगळे स्पॉट उडयल्यात. थोडे आसात ते काडून थोडे हांगा सामान हाडून दवरला, थोडे काडून साखळी दिला, थोडे काडून आनी खंय दिला आनी सद्या कलाकारांनी तेंय बी वापरना. नवे आसा ते चलू ना तातूंत जाय ते स्पॉट नात आनी आज पण मॉनिटर पसून ना. म्हणजे कशें कलाकारान काम करप हाजेर तुमी विचार करात. आनी एकूच पॉयंट हांणी सांगचे पयलीं म्हाका विसरलो हांव हेचो सांगपाचो. हें नाटक जें आसा तें नाटक म्हादयेचेर आसा. हें नाटक एक्चुली सरकारान स्पॉन्सर करून सगळीं गांवांनी दाखोवपाक जाय. कारण म्हादयेचेर जागृती हें नाटक करता आनी ती जागृती आज सरकाराक धरून आमकां सगळ्यांक गरजेची आसा. आमी विचारपाक सोदता सरकाराक की ह्या कलाकारांच्या ह्या हाज्या नांवान म्हादयेचेर आवाज काडटा तो बंद बी करना न्हू तुमी. कोणी तरी म्हादयेचेर आवाज काडूच न्ही बी अशें कितें तरी तुमगेलें चल्लें ना न्हू. कित्याक हाजे पयलीं ह्या सरकारांतल्या लोकांनी कर्नाटकांत वचून तांच्या हातूंत भितर थंय भाशणां दितना थंय तांचे बरोबर हातांत धरल्यात. सो हें कितें म्हणटा तें आमकां कळना. हे म्हादयेक लागून आवाज बंद करपाचो प्रकार काय कलाकार बोवाळ मारतात म्हणून तांकां बंद करपाचो प्रकार आनी दोनूय गजाली एक केल्यात तेंय बी आमकां समजना. राजदीपान लेटर दिलें आनी हें केलें. सगळ्यो गजाली आमी सगळीं कलाकारांक हें करतात की तुमी हाजे नंतर जे प्रयोग जर करतात आनी कंडिशन तुमचेर घालीत जाल्यार तुमी बी लेटरां दियात आनी लेटरां थंय तुमी ताजी कॉपी चीफ मिनिस्टराक आनी सगळ्यांक वचून धाडात आनी ताजे नंतर ह्या गजालीचेर आवाज काडात आमी तुमचे बरोबर सदांच आसता. कारण हो प्रत्येक गोंयकार कलाकाराचेर केल्लो अन्याय. भायल्यान जाय तितले सुविधा मेळटात आनी गोंयकारांक कशें करून कोणाक कला कलेचो गळो धांपपाचो प्रयत्न सरळ सरळ
गोंयच्या कलाकारांनी पलीकडे करत आणि हे फक्त कला अकादमीच न्हू की बाकीची जी थिएटर्स आसा, रवींद्र भवन आसा, राजीव कला मंदिर आसा, थंय सुद्दां अशा तरेची प्रकरणां जायत आसता. स्पर्धेच्या दरम्यान जाता, बाकीच्या कार्यक्रमाच्या दरम्यान जाता. ह्या कार्यक्रमांचो सुद्धा किंवा ह्या कार्यक्रमांनी सुद्धा जे अशा तरेचे डिस्क्रिमिनेशन जेन्ना जातले तेन्ना आमी थंय पावल घालतलेच, आमचे हस्तक्षेप करतलेच. सरकार कितलो ते आमचो हे पळोवपाक सोदता तेंय बी पळोवया. हे खंयची कसले तरेचे राजकारण खेळटात कलाकारांक. गोंयच्या कलाकारांक भायर सोडना, बरेच कलाकार बरोबर ना, कलाकार इक्विपमेंट बरोबर न्ही, एक आमी म्हणटा तुमचं म्हाका जर हाडूंक जाय, म्हाका जर ना म्हणटात ते कितें करचें पडलें ना मी मुळात सुरू मार्चात तो ऑडिटोरियम बुकींग करून गेलो पळय तेन्ना ताका लोकांक सांगलेलें, ऑडिटोरियमच्या लोकांनी सांगलेलें की सावंड तुजो हाड म्हणून. हेजे अर्थ कितें जालें, सावंड सारको ना तुमी मान्य करता. मार्च गेलो, एप्रील गेलो, मे गेलो, जून गेलो, जुलय गेलो, 3 वर्सां तुमी कला अकॅडमी बंद दवरली. आतां 6 म्हयने तुमी म्हणटा सारकें जावंक ना, तुमी कितें चल्लां ते एफर्ट्स आहा ते एड्रेस इश्यूज एड्रेस करपाक ते एफर्ट्स घेयना. पॉयंट नंबर 4 तेणे पळय राजदीपान बरोवन लेटर दिली. हे कितें म्हणटा तुमी आमकां सांगा न्हू. तेणे 30 एप्रिलाक बरोवन दिला, तेजी एक्नॉलेजमेंट दिल्या राजदीपाक, तेणी दिवंक ना. तेणी कितें मान्य केला की बाबा आमकां लेटर मेवला, तेंय मान्य करिनात. ते म्हणटा तुमी आमकां सांगूंकच ना. अरे गोंय सांगूंक ना, आमी तेकाय सांगला आनी सीएमाकूय सांगला. सीएमाच्या ऑफिसान आमी आमचे अपॉइंटमेंट मागतना फोटो घ्यायले, आमचे कडेन प्रूफ आहा. पूण हे म्हणटा एक्नॉलेजमेंट तुमी आमकां सांगूंक ना. म्हणून आमी म्हणटा तुमी आमकां आमी राजदीपान तुमकां सांगला, आमी तुमकां सांगला, पूण तुमी एक्नॉलेजमेंट करूंकच ना तेजें. मागीर हे म्हणटा नो देर इज अ कॉन्ट्रॅक्च्युअल ब्रीच. कॉन्ट्रॅक्च्युअल ब्रीच हेजे अर्थ कितें जालें की ते बरयता वायलेटेड द परफॉर्मन्स परमिशन which means or implies contractual breach. अरे हुया तुमचे कॉन्ट्रॅक्टूच ना, तुमचे सिस्टमच ना तुमचे सामकें. आधी तुम्ही फॉर्म भरताले, ते फॉर्म टर्म्स अँड कंडिशन्स ऑफ यूज ऑफ ऑडिटोरियम आसताले, तुमचे ते फॉर्मूय ना. आता नये गजाल चालू केला, हे त्यांच्या बापायचे फात समजतात. ते म्हणटा तुम्ही लेटर दिया आणि मागीर तो लेटर सरकारा कडेन वयतलो आनी मागीर सरकार परमिशन दितले ऑडिटोरियम वापरपाक. त्यांचे पायचे ऑडिटोरियम ते तुम्ही आमकां लेटर दिया ना, फॉर्म भरपाचें थिंगा ऑडिटोरियम फ्री आहा, तो डेट तारीख फ्री आहा, जाल्यार लोक येवन फॉर्म भरतलो, पैसे भरतलो आनी फंक्शन जातलें. तितून तेणी बरोवंक जाता की फाल्यां प्रायम मिनिस्टर येवपाचो जाल्यार तुमचो फंक्शन आमी कॅन्सल करूंक शकता, तें तेणी बरोवंक जाता. तितले ते बरयता आनी दिता. ते तुमी रुल्स अँड रेग्युलेशन परमिशन ते हे कितें म्हणटा यू हॅव वायलेटेड द कॉन्ट्रॅक्च्युअल टर्म्स. कोणाचो कॉन्ट्रॅक्ट? तुमी आहा कॉन्ट्रॅक्ट, तुमी कॉन्ट्रॅक्टूय करिना आयज काल आनी तुमी म्हणटा कॉन्ट्रॅक्च्युअल टर्म्स आर वायलेटेड. मागीर लास्ट आफ्टर द 5th पॉयंट 6th पॉयंट आमी तांकां 2 केस लॉज आमी तांकां हिंगा बरोवन दिलेले आसा. फर्स्ट केस लॉ इज बिजॉय इमॅन्युअल वर्सेस स्टेट ऑफ केरला 1986 AR 748 that held that no individual can be compelled to act against their conscience or belief, especially in public forums. I'll repeat, no individual can be compelled to act against their conscience or beliefs, especially in a public forum. हे स्पष्ट केला ह्या केसीन हायकोर्ट ऑफ केरला, सॉरी सुप्रीम कोर्टान. दुसरो आमी केस लॉ ताका सांगला. In the case of Shreya Singhal versus Union of India 2015 5 SCC 1, the Supreme Court reinforced that the free speech cannot be restricted merely because it is critical or inconvenient. म्हणजे तुमकां आवडूंक ना, आमी तुमची टिका करता म्हणून तुमकां ते आवडूंक ना म्हणून तुम्ही रिस्ट्रिक्ट करूंक जायच ना, कोणेच रिस्ट्रिक्ट करूंक जायना. फाल्यां हांव म्हणटलो म्हाका तुजो सरकार आवडना, तुजें सिस्टम सारकें ना, मागीर ती हक्क तो म्हाज्यान म्हणूंक जाता. ह्याच्या पुस्तार तुम्ही म्हाका ऑडिटोरियम दिवची ना म्हणून कोणें सांगला तुमकां? आमचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा. लास्ट थिंग आमी म्हणला की लिगल कॉन्सिक्वेन्सीस तुमी अनजस्ट डिनायल केले जाल्यार लिगल कॉन्सिक्वेन्स आहा की अंडर आर्टिकल 266 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया वी विल फाइल अ रिट पिटिशन इन द हाय कोर्ट ऑफ बॉम्बे एट द गोवा बेंच अँड वी विल टेक यू टू कोर्ट. हे वाचल्या उपरांत थिंगा ते थरथर कापोंक लागले आनी मागीर तेणें उगी बरें म्हणलें बाबा तुमी पयशे भरा आनी तुमचो शो करा. आतां आमी सगळ्या कलाकारांक सांगूंक सोदता हे घडल्या उपरांत कलाकार आमचे कडेन येता, कलाकाराक कोणाक हेजे पयशे मेवना, ग्रांटाचे पयशे मेळना, कोणाक कितें मेवना, कलाकार आमचे कडेन येता आनी आमी हे असली गजाली घेतल्योच आनी आमी ह्या गजाली
फायट करतल्योच. आनी शो जाल्या उपरांत शोक आमी बसलेले. शो जाल्या उपरांत आमी कितें तेंचे प्रॉब्लेम्स आहा त्या शोआ बद्दल म्हणजे 16 तारखेर गांव जाला जाणटो त्या शोआन आमकां कितें प्रॉब्लेम जाल्ले ते आमी एक 3 पेजीचो लेटर तांकां करून दाखयला. म्हणजे त्याच शोआन आमी उलयतना आमी जनरल उलयताले सावंड सारको ना हें सारकें ना. आरे त्या शोआक कितें जालें त्या शोआन देर आर परफॉर्मर्स मेल परफॉर्मर्स फिमेल परफॉर्मर्स. फिमेल परफॉर्मर्स उलयतना तेजो वॉयस फाटल्या 6-7 रोज पळय आहा ते कोणच्या सायडीनी रोज खुर्च्यो आहा त्यो ऑडिटोरियमाक तिका आवाजूच येना. हांव ते सावंड टीम आहा तांकां घेवन शो चालू आसतना तांकां घेवन त्या सिटीर बसोवन दाखयलें आनी तांकां म्हणलें तुमकां आयको येता. त्यांनी मान्य केलें की तांकां फाटल्यान कांयच आयको येना. मागीर आमी बोर्डार गेले कंसोलार घेवन बसोन आमी ते वॉल्यूम वाडोवपाचो प्रयत्न केल्या उपरांत तिका चू फिडबॅक सावंड येता. फिडबॅक सावंड म्हणजे कितें तुवें तो सिस्टमाचो तुवें हें आहा तो पावर आहा तो पीक जाला. पीक जाल्या उपरांत मागीर तो सिस्टम आवाज करूंक लागलो. लायटी बद्दल हांव सावंडाचे आमी 2-3 पॉयंट बरयले. हांवें तुका एक सावंडाचें उदाहरण दिलां. लायटीचें एक उदाहरण दिता. गांव जाला जाणटो शो आहा न्हू तो सेट आहा पळय तो सेट 2 भाग आहा त्या सेटाक. 2 भाग आहा. एक भाग म्हणजे ते बालकां आहा घराचे. एक केन्ना राजदीप सुची आनी बाकीची टीम बालकां येवन एक्टींग करता. म्हणजे ते घरा भायर उबे आहा आनी कोण घरा भायर येयला तो सीन चालू आहा. तो सीन चालू आसतना तीच पळय भाग आहा सेटाचो त्याच भागाक आमकां लायट जावं. पूण तशें जायना. आख्खेच लायट म्हणजे आख्खो सेट लायट जावं जाल्यार चालू कर नाका जाल्यार बंद कर. एरिया लायट नाच पळय म्हणजे स्पेसिफीक लायटींग स्पॉट आसतात त्या एरियेक स्पेसिफीक लायटींग करूंकूच जायना. मागीर ते घरा भितर येयले ना आतां ते बालकान आतां ते हॉलान आहा तेंच्या घराच्या हॉलान आनी थिंगा तो तेंची चर्चा चालू आहा थिंगा एक्टींग चालू आहा तो आमकां लायटाक जावं. ते जाणूंक शकच ना. मागीर तो दुसरी एक गजाल सांगता ते ही चेंजीस द डेकोर ऑफ हिज हाऊस इन द प्ले. दॅट इज एन इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ द प्ले. ही चेंजीस द डेकोर म्हणजे घर तो रेनोवेट करता नये घर करता. आतां आदले घराचे आदले लायटींग जाय आसलें. नये घर जाल्या उपरांत तेजें लायटींग चेंज जावंक जाय. ते लायटींग इफेक्ट मेळच ना. म्हणजे तुमी हॅलोजन लाया आनी तुमचो शो करा. तुमी कितलोय बरो सेट बांदून येया लायटींग आमी तोच भितर तुमकां ते सेट सामके बेकार दिसतले. हें लायटिंगाचें जालें. सावंडाचें हांवें सांगना. स्टेजाचे प्रॉब्लेम सांगता. आतां राजदीपाच्या प्लेयान सावंड क्यूज आहा. एका वेळार तेणें ट्रॅक वाजोवचो पडटा. तो ट्रॅक वाजोवपाक एका मनशाक स्टेजीच्या मदें बसचो पडलो. आमच्या मनशाक स्टेजीच्या मदें आनी स्टेजीची फल्ली उगडल्या आनी तेजी तकली तिका भायर सरता स्टेजी मदें. हें नाका जाल्लें कित्याक भायर सारकें करूंक ना. तो पळय ट्रॅक वाजयता तेका सुविधा आसूंक जाय. हुंय तेका बसोंक जाय तें सुविधा आसूंक जाय. तेका ग्रीन रूमाक कलाकार म्हणजे हेचे आवाज कोण उठयता तेका आडमेळे हाडप हेचो आमकां हो पयलो भाग तेचो. आनी दुसरें हें बी की स्थानिकांक कित्याक ना हो दुसरो भाग. आज पर्यंत गोंयच्याच न्ही भारतांतली जगाच्या इतिहासा भितर आनी हांवें मुद्दम सांगता जगाच्या इतिहासा भितर परत सिद्ध जालां जेन्ना खंयचेय सरकार अशे तरेन साहित्यिकाचो लेखकाचो कलाकाराचो हांचो गळो चिंतुपाचो प्रयत्न करता तेन्ना ते प्रत्येक करतल्याक म्हारग पडला. आतां तरी सरकारान जाग्यार येवचें आनी ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली जाग्यार घालून कलाकारांवयलो अन्याय बंद करचो हें आमी मागतात. नाजाल्यार इतिहासाची पुनरावृत्ती जातली हें सरकारान लक्षांत दवरचें. आनी टू कन्क्लूड हांव म्हणटा हो पळय लेटर हांवें तुमकां कॉपी दिता. हेज्या आदी गोंयांत पुर्तुगेज राज आशिल्लो आनी इंडियेक ब्रिटीश राज आशिल्लो. खंयच्याच सरकारान खंयच्याच मुल्कान असले कांय लेटर कोणाकूच बरयल्ले नाशिल्ले. दीस कायंड ऑफ लेटर हॅज नेवर बीन रिटन. दीस इज एब्सोल्यूट रिडिक्युलस. हो लेटर आमी फ्रेम करून दवरपाचो आहा. कित्याक असले लेटर आमच्या हिशोबान केन्ना इतिहासान कोणें बरोवंकूय ना आनी बरोवचेय ना. हें पळय ह्या लेटरान बरयलां तें. दीस इज एब्सोल्यूट म्हणजे हे सरकार सामको तकलेन पिसोल्ला कशें दिसता. हो तुमी वाचचो आनी हो पळय लेटर आहा तो लोकां मेरेन हाडपाचो आनी डिस्ट्रिब्यूट करपाचो. हेजे पळय हेजी पळय उतरां तेणी वापरल्या ती तुमी आहा पळय तरी लोकां मेरेन व्हरपाची म्हणून आमी मागणी करता. थँक्यू.